गोंयांत शाळा बालवाडींची चवथीकाय जाल्या अशें ना. मुळाव्या भलायकी केंद्रांच्यो भोयो जाल्यो दिश्टी पडटात. मायणे बेतोडा निरंकालचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर निमणे दीस मेजतात. अजापाची गजाल म्हटल्यार भलायकी केंद्र संचालकान ह्या केंद्राक सगळ्यांत बरें भलायकी केंद्र म्हणून पुरस्कार दिला. ही बिल्डींग 50 वर्सां आदली. शिरोड्याच्या प्रभारी दोतोरांनी तिची अवतिकाय पळयल्या. हो प्रस्ताव मंजुरे खातीर वित्त विभागा कडेन पडून आसा. लोकांचे भलायकेची सरकार कितली काळजी घेता हातूंतल्यान दिसून येता. बेतोडा निरंकालच्या मुळाव्या भलायकी केंद्राची अवतिकाय जाल्या. जाता तितले बेगीन ते GPS इमारतीत व्हरात, थळाव्यांचें म्हणणें. केंद्र एकेच कुडीत चलता, जागो लोकांक पावना. ज्येश्ठ नागरिकां बरोबर हेर पेशंटाकूय भोव त्रास सोंसचे पडटात. बसपाक मेळनाच, उबें रावपाक सुवात ना. जागो उणो आशिल्ल्यान म्हयन्यांतल्यान एकदां जावपी लसीकरण कुशीचे सोसायटीचे एक कुडीत करतात. इतली वायट अवस्था ह्या भलायकी केंद्राची जावन रावल्या. आरोग्य केंद्राची आमची परिस्थिती अशी आसा. हें सरकारी न्ही, तें एक प्रायवेट रुमान हें घेतात, ते आरोग्य केंद्र चलयतात. कितली 40 ते 50 वर्सां जालीं. पण ज्या प्रमाणे आयचे पद्दतीन जाय आशिल्लें त्या प्रमाणे तें ना. हांगा लोकसंख्या चड आसा, 2-2.5 लोकसंख्या हांगा निरंकाल आनी हांगासून बेतोड्या वेगळें. आनी क्वॉर्टराचे सुद्दां पेशंट सगळे हांगा येतात. त्या खातीर सुसज्ज अशें आमकां जाय आशिल्लें म्हणून आमी ग्रामसभेच्या माध्यमांतल्यान आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाक आमी लॅटर केलें. त्या प्रमाणे आमकां थंयसरल्यान प्रपोजल ग्रामपंचायतींतल्यान प्रपोजल धाडलेलें आसा आनी तेजी मान्यताय मेळयली आसा की हें जें हेल्थ सेंटर आसा न्ही तें डिप्लोरेबल कंडिशन, पावसान तरी उबें रावपाचें ना. आनी मंथली प्रत्येक म्हयन्याचे 5 तारखे वॅक्सिनेशन आसता, कळ्ळें, पोलियो वॅक्सिनेशन. तें हांगा सुद्दां जायना. म्हणून मागीर आतां फुडली सोसायटीचे थंय एक जागो घेतात, आठवड्याक एकदां, म्हयन्याक एकदां, आनी थंय वॅक्सिनेशन करतात. म्हणजे आमचो जो डिमांड आशिल्लो त्या मायणी शाळेन व्हडलें जें आसा न्ही, शाळा आसा 4 रुमाची, शाळा 4 रुमाची आसा न्ही, थंय तो शिफ्ट करचें. आनी जेणे करून आमकां बरे पैकी सामकें हें मेळटलें, कितें सामकी साधन सुविधा मेळटल्यो. हांगासरलो स्टाफ बी वेवस्थीत काम करता, ताजे बद्दल स्टाफा बद्दल आमचे कांयच कंप्लेंट ना. पण हांगा कितें आसा, जे जाणटेले लोक येतात किंवा सामके चलपा जायना आशिल्ले लोक येतात न्ही, तांकां हांगा असुविधा मेळटात. आमकां सामकें जाय तशें तांकां जे सेवा दितात ते, पण तांकां बसप उठप हें सारकें जायना. रेस्टिंग पॉयंट कितें जाय म्हणून जाणटेलो, त्या खातीर हो प्रपोजल आतां म्हाका दिसता फायनान्साक, ही फायल फायनान्सा कडेन गेल्ली आसा, फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन, आनी तेंच्या कॅबिनान आसा ती. सरकारान जाता तितले बेगीन ह्या आरोग्य केंद्राचेर नजर मारची आनी आमकां एक बरी साधन सुविधा आनी बरें आरोग्य केंद्र दिवचें, जेणे करून आमकां फोंड्यां वचपाक डिपेंड रावपाक पडचें ना. जागो खंय बरो मेळटा थंय तुमी ते आमचे व्हरून शिफ्ट करपाचें. कितें हेल्थ सेंटर? हय सेंटर. हांगा कितें प्रॉब्लेम जाता? हांगा पावसाक लोक भायर रावचे पडटा आनी भिजतात न्हू. भिजता? हय, वचपाची ल्हान रूम आसा? ल्हान बारीक ल्हान. तुमची डिमांड कितें? आतां तुमी हांगच्यान तुमी खंय बऱ्या जाग्यार कितें तरी शिफ्ट करपाचें. गव्हर्मेंटान शिफ्ट गव्हर्मेंटान शिफ्ट करपाचें आनी लोकांक त्रास जाता तशें करूंक जायना.